घे. फिंगरचो ज्यूस केलो. विकतो पिण्यापेक्षा घरान हाडून केल्ले बरे फळांचे. आम्याचो, चिकूचो, केळ्यांचो जाय तसलो ज्यूस करून पिवप. हितून घातल्या हांवें तुप मिरयो, त्यो दिश्टी पडपाना, आनी काळें मीठ घातलें, साकर घातली इल्लीशी, आनी काळींग सगळें. आनी आयस लोकां कडल्यान मागून हाडलें धांवून वचून. फ्रिजाचो जोडो तुटलेलो आसा म्हणून. कशें दिसलें? मिरयो दिसपाना.